आज दामोदराक देव बरें करूं म्हणटा दामोदरान म्हाका आशिर्वाद दिलो आनी आयज हांव चॅरपर्सन हेचेर पावलो आसा। पयले सुद्दां हांव मागता आमच्या पार्टी भारतीय जनता पार्टी BJPचे तेंच्यांनी म्हाका ह्या लायकीचो समजलो। हांव एक सामान्य कार्यकर्ता 20-25 वर्सांचे हांव कार्य करता पार्टीचे। एक कार्यकर्त्याक ह्या पदवीचेर हाडप आनी असले एक मान दिवप चॅरपर्सनाचो हे एकूच पार्टी जाता आनी ते जाता BJP पार्टी। जाल्यार हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे अध्यक्ष सदानंद शेट तराडे भाईचे, तशेंच आमचे सगळ्यात पावरफूल चीफ मिनिस्टर आमचो गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंताचे, त्यांनी म्हाका हो संदी दिली की आयज चॅरपर्सन जावपाचें खरेंच। आनी तेच्या मागीर म्हाजो मेन कामो म्हणजे म्हाजो मित्र आमचो युनियन मिनिस्टर विश्वजीत राणे, तेचे खरेंच देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे मुरगांवसून आमचो म्हाजो मित्र आनी आमचो वास्कोचो आमदार राजेश सालकर, तेणी म्हाका पाठिंबो दिलो म्हणून तेचे देव बरें करूं म्हणटा। खूब बरें दिसता की आज तो चॅरपर्सन पदाचेर आज बसला म्हणून हांव सगळ्यात पयलीं आभारी आसा आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे। म्हाका दिसता हे फर्स्ट टायम अशें हिस्ट्रीन जाता की वास्को खातीर नाजाल्यार मुरगांव तालुका खातीर सगळेच एकठांय आयले आनी आज 25 कावन्सिलर तुमी म्हाका दिसता खंयच्याच म्युन्सिपालिटीन ऑपोजिशन ना अशें जावपाना, हांगा सगळे एकठांय आसा। आनी आमचो एकूच एम आसा की मुरगांव तालुका ही सगळी डेवलप जावची आनी आमचे पालकमंत्री जे आसा मोविन सर हाजो सदांच पाठिंबो आमकां सगळ्या कामां खातीर आसता आनी तांच्या लिडरशिपी अंडरूच आमी मुरगांव तालुका एक बरी तालुका आमी करपाचो जो आमचो प्रयत्न आसा। मुरगांवच्या तालुक्याक एक वेगळेपण कितें तरी दिवप, एक वेगळो कितें तरी टोटल एनवायरमेंट करप हो आमचो एक हें आसा। ताच्या खातीर हांव देशाय कडेन मागता